Psalm chapter 116 verse 7 and 8. म्हज्या आत्म्या परतून शांत जा, कित्याक सरेस्परान तुका व्हड उपकार केल्यात. ताणें म्हाका मरणांतलो वाटयला, म्हज्या दोळ्यांतलीं दुकां पुसून काडल्यात आनी आदलोन पडना जावं म्हजी पावलां राखल्यात. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ, परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Matthew chapter 28 verse 8 and 9. इतल्या आयकून त्यो स्त्रियो अर्द्या भियान आनी अर्द्या संतोसान म्हणल्या बरी समाधी तावन शिसांक खबर दिवंक दवादवी गेल्यो. तेदवा एकाच जाणें जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. तितल्यार त्यो लागीं सरल्यो आनी ताचे पांय धरून तांणी ताका नमस्कार केलो. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंद काडची सोडा आनी तुमी भियोवचे नाका. Isaiah chapter 41 verse 10. भिये नाका, कित्याक हांव तुजे सवे आसा. घाबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका गटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा.